मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता जमे मिसावांचो आयता संभ्रमून जेच्या मिसावांत वांटिली जावंक आनी तेच्या मिसाव मुंदरसून व्हरूंक आमकां पयस सभा पुणें दिवन आसा. आयचे दिस ती आमकां मागण्या विशांत तशेंच मिसावा विशांत कळीत करन आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इज्रायल प्रजा तांच्या भाशेल्या गांवांत प्रयाण करतना एका गांवांत ते प्रवेश जाल्या वेळार त्या गांवचे लोक तांकां आडयतात आनी तांच्या विरुद्ध लढायेक येतात. तवळ मोइजे जोसवा सांगता लोकां मदल्या थोड्या जाणांक विंस तुवें झुजाक वच. आनी मोइजे वय पर्वताचेर वचून मागणें करता. आपले हात उबारून मागणें करतना इज्रायल प्रजेक जैत मेळटा आनी ताचे हात सकयल केल्या वेळार तांकां सलवणी मेळटा. ते देखून आरोन आनी हूर मोइजेचे हात उबार धरतात आनी सगळो दिसभर मोइजे मागणें करता आनी अशें इज्रायल प्रजेक जैत मेळटा. तेणें घडीत आमकां सांगता की केन्ना आमी मागता आमकां जैत मेळटा, केन्ना आमी मागना तेन्ना आमी सलवता. अशें मागणें जेन्ना आसा बळादी खातीर देवाचो आदार जोडून घेवच्याक आनी आमच्या जिवितांत जैत जोडून घेवच्याक म्हणलो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू एक वापार सांगून आमी निरंतर मागणें केल्यार भावार्थान मागणें केल्यार ते आमचें मागणें आयकता. असलो एक खोटो निती करत तो देवा भियेन नातलो, मनशाची पर्वा ताका नातली. विधव स्त्री येवन आपणाक न्याय करंदी म्हण मागल्यार जायतो काळ पर्यंत कानूच हालिना जालो. उपरांत तिणें दिवच्या दोशी खातीर पुणी आपूण न्हीद करून दितालो म्हूण तो सांगता. तवळ जेजू विचारता पळया तो खोटो नितिकत कितें म्हणटा. तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक न्हीद कर दिना जायत. ह्या उतरां मारिफत जेजू आमकां सांगून आसा की दे आमचो निती करता न्हय, दे आमचो बापूय जावन आसा. आमी ताच्या भुरग्यांनी कालतेपणान मागल्या वेळार खंडीत सर्विस्पर दे आमचें मागणें आयकता. भावार्थान आमी मागल्यार दे आमी मागले आमकां फावो करता म्हणून ह्या काणये द्वारे आमकां सांगून आसा. अशें आमी निरंतर मागल्यार कालतेपणान मागल्यार भावार्थान मागल्यार दे आमचें मागणें आयकून आमी मागले आमकां फावो करता. असली समजणी मागण्या विशांत आयची दिवस ती आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या दुसऱ्या वाचपां सांपलो तिमोथी सांगून आसा पळय तुका गवळी जावन नेमलो आसा. व्हरत्या मिसां तुका दिल्लें आसा. देवाचें उतर तूं खाजय. ल्हानपणींतान तूं देवाचें उतर शिकोवन आसाय. देवाचें उतर व्हरतें भंडार जावन आसा. तातूंत जिवीत दिवचें तशेंच सोडवण दिवची सकत आसा. ते देखून देवाचें उतर बरी शिकवण दिवच्याक, लोकांचे चुकी ती धुवच्याक आनी बरी वाट दाखोवच्याक देवाचें उतर तूं उपयोग कर. सकाळीं आकाळी देवाचें उतर गाजय. देवाचें उतर परगडच्यान तूं मग्न जा म्हणून ताच्या मिसाव विशांत ताका कळीत करनासा. तर आज आमी मिसावांचो आयता संभ्रमून आसतना आमकां होच संदेश जेजून दिल्लो आसा. वसा म्हजी सुवार्ता हेरां परगट करा. पौसभेन आमकां सुवार्ता परगट केला देखून आज आमी पौसभेन जिवन आसा. त्या देखून आमकां मेळिल्ली ती सुवार्ता आमी हेरां परगट केल्यार जायत्या जाणांक आमी क्रिस्ताची वळख दिवंक जाता आनी क्रिस्ता सच्ची तांकां हाडूंक जाता. त्या देखून आमकां मेळिल्ली सुवार्ता आमी हेरां उतरांनी करयांनी परगट करया. तवळ आमी जायत्या जाणांक क्रिस्ताची वळख दिवन येन आमी तांकां जेसरशी हाडूंक जाता. असलें मिसांव करूंक आयची दिसतुती आमकां सर्वांक आपुणें दिवन आसा.